कमींग बॅक टू ह्या ह्या हो मुद्दो कळ्ळो. तुमी म्हटलें जीएमआर प्रेशर घालता इवन टू शिफ्ट एअरलायन्स म्हणटा पळय न्हू, तसो गोंयच्या मंत्र्यानो स्टेटमेंट केलो की जीएमआर इन्फ्लुएन्स करता आनी नेव्ही, सो नेव्ही नेव्ही भितर जीएमआराचो इन्फ्लुएन्स चलपाक शकता. तुमी एक serviceman. I have been ex Navy and I don't think so Navy will buckle under pressure. But if GMR defence ministry कडच्यान तर प्रेशर घालता आनी वयर सान, Navy is under defence ministry, वयर सान तर प्रेशर येता की you बाबा ह्या सेक्टर ह्या व्यूवान पळय तूं, ऑप सिंदुराचें सांग आनी कितें सांग, they will come under pressure. So a cabinet minister must be knowing this, somebody like Mauvin Godinho. So ते तीन visits plus Mauvin Godinho statement is what put me on a high alert and I started investing. तर तुमचे दोगांचे स्टेटमेंट मातशे कॉमन अशे एक सारखे असले, सोर्स कॉमन आसतलो हय, हय. तुमचो. तर तुमचो सोर्स ना, म्हजो source was in Delhi, maybe ताचोय source Delhi आसत. My source was reliable in the sense I was going technically, बाबा अशें अशें जालां, अशें अशें जालां, this is the thing, they are in loss. हें सगळें कळून आयलें म्हाका लॉसान आसा. This figure came from the 266.8 crore, हें सगळें आयलें. नाव हांव त्या फ्लायओवराचें पळय सांगतालो ते, if that flyover was completed, no civil aircraft would have got landed. सरकार म्हणपाचें पण आमच्यान कांय करूंक जायना, तो फ्लायओवर आयला म्हण बंद जाला. सिच्युएशन क्रिएट करता. Situation they were, yes, exact, they creating a situation. आतां एमव्हीआर कोण बांदता तो flyover? MVR Andhra based company. GMR कोण? आंध्रा बेस्ड कंपनी. सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टरूय आंध्रा. हांव आरोप घालना ताजेर, तो बरो मनीस, बट एज अ गोंयकार हांव खंय उरलो? आमचे गोंयकार खंय उरले? तुमी भायले हाडून सगळे आमचे गोंय काबार करता. So it's a conspiracy by the government in collusion with these entities who are from outside Goa. आता ती फायल खंय आहा, आसा ती? As per- वयता फुडें काय As block? Per my information, it has been put on hold. कित्याक हांकां पॅनीक जालें आनी सांगलें, बाबा, 2027 इलेक्शन येवपाचें आसा, आमकां त्रास जातलो. So they will not give up. म्हादयचें केन्ना जालें? आफ्टर 2022 इलेक्शन जातकूच आमचो घात घेतलो. This सरकार is known for that. Election ते सगळे इलेक्शनाच्या हातून पळयता. एक वर्स जाग आसची ना इलेक्शन. म्हाका दिसता आनी हांवूय नदर दवरतलो थंय, कित्याक पळय, Dabolim is a centrally located airport. 4.5-5 lakh लोक डिपेंडंट आसा. तांच्या पोटाचेर खोट मारपाचें. पळय, आतां कोण मेवपाक आयले आमकां, 250 लोकांचेर खोट मारली कोणें. Incidentally, owner of that company is also from Andhra.